आता खबरो विस्तारान। भाजपान जिल्हा पंचायत वेंचणुका खातीर ब्रेस्तारा 18 उमेदवारांची नावां जाहीर केली। हातूंत 14 उत्तर गोंयांतले तर 4 दक्षिण गोंयांतले उमेदवार आसात। राज्य वेंचणूक समितीची बसका जाल्या उपरांत भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेन नावां जाहीर केली। 29 फेब्रुवारी मेरेन उरिल्ल्या उमेदवारांची नावां जाहीर जातली। RDX खातीर पणजेच्यान संजय मनवली। त्या मतदारसंघा भितर आमच्यो स्थानिक सगळे जे आमचे मंडळ आणि बाकीच्यो ज्यो समिती आसा तांकां चांचपणी करपाक सांगली त्या भागा भितर। आणि त्यानंतर आमी प्रदेश म्हणून आमची स्टेट इलेक्शन कमिटी जी आसा ह्या कमिटीच्या समोर त्यांचे म्हणणे जे कितें आसा त्या मतदारसंघातले त्या संदर्भातली 22 तारीखच्यान आमी प्रोसेस सुरू केलो। ऑलमोस्ट बऱ्याचशा मतदारसंघातलो प्रोसेस आमी पूर्ण केल्लो आसा आणि ज्या भागात ते भागा भितर एक एक नाव आयिल्लें आसा आणि आमकां तें नाव जिखूं शकता अशा तरेची जी नांवां आसात ती आज आमी हांगा जाहीर करतात। आमी सुरवातीकूच सांगिल्लें की 50 मतदारसंघ जे आसात उत्तरेक 25 आणि दक्षिणेक 25 ह्या 50 मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टी आमच्या स्वताच्या चिन्हाचेर आसत की कांय कडेन अपक्ष असून ताका थोडे समर्थन आसत अशा तरेचे ह्या सगळ्याच मतदारसंघा भितर आमी निवडणूक लढयतले अशें आमी सुरवातीक क्लियर केल्लें आसा। त्याच हाचेर अजुनूय आमी तशेंच ठाम आसात। आज आमी सादारण एक उत्तर आणि दक्षिण अशे दोन्ही मतदारसंघातले जे कॅन्डिडेट आमी फायनल केल्ले आसात। आमचे इलेक्शन कमिटीची आतांच मिटींग जाली आणि त्या मिटिंगे भितर जी नावां आमकां त्या मतदारसंघाचेर आयिल्ली ती तांचे समोर दवरली आणि आज आमी ऑफिशियली त्या प्रत्येक मतदारसंघातले उमेदवार तुमच्या समोर आज जाहीर करता। नॉर्था भितर 14 आणि साउथा भितर 4 साउथ आणि नॉर्थ 14 18 कॅन्डिडेट आज आमी फायनल करता। हरमल मतदारसंघात तो जनरल आसा थंय अनंत मधुकर गडेकर यांची उमेदवारी आमी त्या मतदारसंघात जाहीर करता। मोर्जी मतदारसंघा भितर धनंजय महादेव शेडगांवकर। धारगळ मतदारसंघ हो SC खातीर रिझर्व आसा आणि त्या मतदारसंघात मनोहर यशवंत धारगळकर यांची नाव जाहीर करता। तुर्शे मतदारसंघात सौ सीमा रामा खडपे। शिवोली मतदारसंघात सनिशा सतीश तोरसकर। अळ्ळोना मतदारसंघात मनीषा महेश नाईक। अंजना मतदारसंघात निहारिका नारायण मांद्रेकर। कलंगूट मतदारसंघात दत्तप्रसाद मुरारी दाभोलकर। कारापूर सरवण मतदारसंघात महेश अनंत सावंत। मये मतदारसंघात शंकर अनंत चोडणकर। पाळी मतदारसंघात गोपाळ महादेव सुल्लीकर। होंडा मतदारसंघात सगुण सीताराम वाडकर। केरी मतदारसंघात देवयानी देविदास गावस आणि नगरगाव मतदारसंघात राजश्री शानू काळे। त्यामुळे एकूण 14 आम्ही उत्तरेच्या मतदारसंघात आम्ही हे 14 नावां डिक्लेअर करतात। आणि दक्षिणेन आम्ही उसगांव गांजे या मतदारसंघात उमाकांत महादेव गावडे। दवर्ली मतदारसंघात उल्हास यशवंत तुयेकर। पारसे मतदारसंघात खुशाली चोरगो वेळी आणि खोला मतदारसंघात शानू साकळू वेळी असे 4 आम्ही दक्षिणेतल्या मतदारसंघात दक्षिण डिस्ट्रिक्टा भितर आमी तयार केले। एकूण 6 सिटींग आसा। 18 पैकी 6 सिटींग उरलेले कित्याक अनाउन्समेंट एनी रिजन कशें जाता त्या भागा भितर थोडे रिजर्व जाले मुळे तांकां थंय रावपाक मेळना। एखादो जेंट्स आसा जाल्यार ते लेडीज जाला, एखादो लेडीज आसा जाल्यार ते रिजर्व फॉर OBC ST जाला। ताका लागून सगळेच रिपीट जावना, थोडे चडशे नवे केसीस आसा। उरलेले कितले दीस लागतले? आमी परत 1-2 दिसा भितर 1-2-3 हातून आमचे सगळे पूर्ण जाता। टोटल कॅन्डिडेट टोटल कॅन्डिडेट 29 तारीख पर्यंत पूर्ण जाता।